ताळीओ पेटवून आणि मोका बरी ते कोटा भक्ती आम्ही सर्या बिक देवाच्या मंदिरा आणि मोका बरी ते कोटा भक्ती आम्ही सर्या बिक देवाच्या मंदिरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सवे आसो. सुम्या जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाच्यान आमी आमच्या जिवितांत व्हडा उमेदीन जिवंक आशेता, व्हडा उल्हासान जिवंक आशेता, व्हडा संतोषान आमी जिवंक आशेता, व्हडा प्रेरणान आमी जिवंक आशेता आनी आमच्या मोगाच्या मनशांनी तशेंच जियेजय म्हण आमी आशेता. कोणूच आमी आशेना निरासपणान जियेजय, देदेस्पर जावन जियेजय, खंतीन बेजाऱ्यान जियेजय. ह्या उमेद नासतना इंग्लिशान म्हणटात लेझी, टिपीट, लेथार्जीक अशें जिवंक कोणी आशेनात. देखून आमी जेजू सरशी येता व्हडा उल्हासान, कित्याक जेजू आयच्या वांजेलान म्हणटा हांव ह्या संवसाराक उजो पेटोवंक आयला, तो बरान जळलोलो पळोवंक म्हाका जाय, होच म्हजो अत्रेक. देखून म्हाका जेजू सरशी आमी येता आनी आमची काळजां मनां आमी पेटोवन घेता. तो आमकां जळयता देवाच्या मोगान, तो आमकां जळयता एकामेकाच्या मोगान, तो आमकां जळयता पवित्र भगेवन जिवीत जिवंक, तो आमकां जळयता ह्या संवसारांत एक अर्थाभरीत जिणी जिवन ह्या जिवितांत आमी यशस्वी जावं. तो आमकां जळयता, आमचे थंय असले हर एक वायट वस्तून उडयता, आमची पिडा शिडा गुण करता. आमी जर तर मागता आमच्या भावा भयणीची पिडा तो गुण करता. हांगासर जायतना पिडेस्त आयल्यान म्हाका पिडेस्त आयल्या एका भयणीक रक्ताचें कॅन्सर आसा आनी एकली ताच्या कुटुंबांत ल्हान भुरगो हुशार ना. थोड्यांची कुटुंबाची थंयसर आस्पत्रेंत आसात, आयसीयूंत आसात, मरणाच्या थडीर आसात, विविध कश्ट संकश्ट थोड्यांक आसात. पूण जेजू लागीं येता आसतना जेजू म्हणटा हांव तुमची सर पिडा गुण करता म्हज्या त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान, आनी तुमच्या जिवितांत संतोशाचो उजो, आनंदाचो उजो, बापाच्या आशिर्वादाचो उजो पेटयता. तर आमकां आमी मोगाचें न्हू जेजूक समर्पण दिवया आनी जेजूक म्हणया जेजू म्हज्या काळजान, म्हज्या मनान, म्हज्या जिवितांत तुजो उजो पेटय. संवसाराच्या वस्तूंची आशा, मजा, रक्तामासाच्या वंदवण्याचो उजो भस्मन काड, तो पालवून सोड. तुमी जेजू आमी पातक केला, तुज्या सरशी येवंक आमी अयोग्य, तुज्या लागीं मागोवंक आमी फावो न्ही. देखून आमची पातकां आमी वळखून घेता आनी बापा कडच्यान भक्साने मागता. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदिदार आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून दोणान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
Krista Katuka Krista Katuka Sumia Katuka Sumia Katuka Dewa Pusaki Ani Shantitacha Ishta Sonsari Sarvespora Deva Sarkincharaya Sarvadvita Deva Baba Amituka Namaskarta आम्ही तुका दीपासा तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वागता सोन्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एका सोमिया देवाची तू संसाराचे पात्राटा आमची कातुक तू बापाच्या तुझ्या पोचा आमचे मागे मानून घे कित्या पवित्र सांगाती देव बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सुपोवी एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर प्रार्थोया देवा आमच्या भोवमगाळ बापा तुझो मोग करतल्यांक दिसानातलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्या सर वस्तूंनी आनी सर वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्यात आमची काळजां तुज्या मोगान पेठय आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या सासना आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप अवस्वर 38 वळ 4:6 आनी 8:11 पर्यंत. फुडाऱ्यांनी रायाक म्हळें जेरेमियाक जीवशी मारूंक जाय कित्याक तो ह्या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आनी सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून तांचें दैर सुकयता. परचेचें बरेंपण ताका नाका तांचो नाश जाय. जेदेकिया रायान म्हळें पळया तो तुमच्या हातांत आसा कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक ना. तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मल्कियाचे बायन ताका दोरयांनी देंवयलो. ही बांय फार्याघराच्या आंगणांत आसली. बांयत उदक नातलें चिकल मात्र आसलो. जेरेमिया चिकलांत रोंबलो आनी एबेद मेलेकान रावळेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें म्हज्या धन्या राया ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयत उडयलो. तो थंय बुकेन मरतलो कित्याक शहरांत आनीक खाण ना. तेन्ना रायान खुशीन एबेद मेलेका आज्ञा दिली हांगाच्या तेगा मनशांक तुजे सवय वर आनी जेरेमिया मरच्या आदी ताका बांयतलो वयर काड. एबेद मेलेकान मनशांक आपणा सवय घेतलें आनी तो रावळेराच्या भंडाराच्या वस्त्राघराक गेलो. थंय ताणें परने आनी पिंजलेल्या वस्त्राचो चिंद्यो घेतल्यो आनी त्यो एका दोरयेन बांयत जेरेमियाशीं देंवयल्यो. देवाचें उतरें.
देवाचे ओळखकार. सर्वेश्वरा मुझे कुमके केम तोर्त कर. सर्वेश्वरा मुझे कुमके केम तोर्त कर. असे उन्हाळ्यात सर्वेश्वराची वाटाव पळयतलो. ताणे म्हजेर बघून दिस घाली म्हज्या उल्या कांदिले. सर्वेश्वरा मुझे कुमके केम तोर्त कर. ताणे म्हाका उबेराच्या आनी चिखलाच्या कोणांतलो वयर काडलो आनी कटपार म्हाका दवर म्हजे पाय हालनासे दृढ केले. सर्वेश्वरा मुझे कुमके केम तोर्त कर. एक नवे गीत ताणें म्हज्या तोंडान घाला. आमच्या देवाचें कीर्तन तें. हे पळोवन जायतो लोक भियान थांबतलो आनी सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरतलो. सर्वेश्वरा मुझे कुमके केम तोर्त कर. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अवस्वर 12 वोळ 1-4. बाबा भयणीनो, तर आमचेच विशान कितें म्हणचें? एक कुपान वेडो घाल्ले बरी बावट्टाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता. आमचे वयलें पातकांचें वजन आमी काण उडया. आमकां रेवोट घाल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धांवूंक धरलेली वाट तिरासानेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. तोच आमच्या बाबट्टाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेकी नासतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. खोट्या मनशांतावन कितें सकट ताका सोसूंक पडलें हे विशान तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें कर तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वळटा पर्यान झुजोवंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे ओळखकार. सर्वेश्वरा जय जय. सर्वेश्वरा जय जय. सर्वेश्वरा जय जय. मुझे बोकरे मोसो तळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. सर्वेश्वरा जय जय. सर्वेश्वरा जय जय. सर्वेश्वरा जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सौम्या. सालुका सोवांजेल 12 वस्वर 40 वळी तावन 50 वळ पर्यंत. Gospel of St. Luke, chapter 12, verses 49-53. जेजू हे परी शिकोवंक लागलो. हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयत? एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हणून तुमी चिंतात वे? समाधान न्हय, हांव तुमकां सांगता, तुमच्या मदें वेगळाचार घालूंक हांव आयला. ह्या फुडां एकच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर.
माई सुनेचेर आनी सुनू मायचेर आड रावतेली. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता